Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications. Join Cell Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE, and medical exam preparations for class 7 to 12. Register today for Stellar Talent Search exam for class 6 to 12. Admissions are now open for repeaters medical batch for NEET 2022. विधानसभा वेंचणुकेत एसटीक 12% रिझर्वेशन जाय म्हूण सांगेचो आमदार प्रसाद गांवकारान घाल्ले याचिकेचेर हायकोर्टात मंगळारा सुनावणी जाली. भारत सरकाराच्या कायदो आनी न्याय मंत्रालयान हायकोर्टान आदी काडिल्ले नोटिशीचेर एफिडेवीट दिल्लें ना. मंत्रालया कडच्यान कांयच प्रतिसाद मेळूंक ना, ते खातीर एफिडेवीट घाल्लें ना म्हूण मंत्रालयाच्या आदवोगादान हायकोर्टाक जाप दिली. मंत्रालया कडच्यान कांयच जाप मेळना म्हूण निमाणें हायकोर्टान ऑर्द काडली. आदल्या नोटिसेक जाप दिल्ली ना जाल्यार मंत्रालयाच्या सचिवान फुडल्या सुनावणेक स्वता हजर रावचें म्हूण हायकोर्टाची ऑर्द. सुनावणी जाता तितले बेगीन घेवन वेंचणुकेचें नोटिफिकेशन येवचे आदीं निकाल दिवचो म्हूण याचिकादार प्रसाद गांवकारान कोर्टा कडेन मागलां. वेंचणुकेचें नोटिफिकेशन येतकीच निकाल दिल्यार ताका अर्थ उरचो ना म्हूण प्रसादाचें म्हणणें. हायकोर्टान फुडली सुनावणी 17 डिसेंबराक दवरल्या. प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर मुकेश कुमार.